Utpoti chapter 11 Babiloniechi Minar. आखे prithumer एकूच भास आनी थोडींच उतरां आसलीं. उदेंती थावन तो लोक सोरून शिनार गांवांत पावलो तेन्ना तांकां एक मैदान मेळ्ळें आनी थंय तांणी आपलें ठिकाण केलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, इeiat आमी वीट करून ते उज्यांत भाजूया. तो लोक फातर वापरचे सुवातेर वीट वापरतालो आनी चुन्याचे बदलेक दामोर. तांणी म्हणलें, इeiat आमकां एक शार आनी sorgak tenkta तितलो unch एक मिनार बांदुया. आमी हे prithumer ximpoddche आदीं आमकां व्हड नांव जोडून दवरुया. मनशाच्यो पूत धुवो एक शार आनी एक मिनार बांदताल्यो तें पळोवन सर्वेस्पर देंवून आयलो आनी ताणें म्हणलें, ही एकूच परजा आनी ती एकूच भास उलयता आनी तीन फुडाराक कितें कात करचीं आसात ताची ही सुरवात. तीं आतां करूंक सोदतात तितलेंय तांकां अवघड लागचें ना. तीं एकामेकाचें समजना जावंक आमी सकयल वचुया आनी थंय तांचे भाशेचो गोंदोळ करुया. म्हणटच सर्वेस्परान आख्खे prithumer वयर तांकां शिंपडायलीं आनी शार बांदपाचें काम तांणी बंद दवरलें. त्या पासत babel म्हूण त्या शाराक नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेस्परान आख्खे prithumerचे भाशेचो गोंदोळ केलो. थंय थावन सर्वेस्परान तांकां आख्खे prithumer वयर शिंपडायलीं. बुddte uprantle purvoz. ही शेमाची सonsot. 2 वर्सां बुddte उपरांत shem 100 वर्सांचे पिरायेचो आसलो तेन्ना ताचो पूत arpakshad जल्मलो. मागीर आनीक 50 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. 35 वर्सांचे पिरायेर arpakshadaक ताचो पूत shela जल्मलो. उपरांत आनीकूय 403 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. shela 30 वर्सांचो आसलो तेन्ना ताचो पूत एबेर जल्मलो. उपरांत आनीक 403 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. एबेर 34 वर्सांचो आसतना ताचो पूत पेलेग जल्मलो. उपरांत आनीक 430 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. 30 वर्सांचे पिरायेर पेलेगाक ताचो पूत जल्मलो. उपरांत आनीक 209 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. 32 वर्सांचो आसतना ताचो पूत सारूक जल्मलो. उपरांत आनीक 207 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. सेरुगाक 30 वर्सांचे पिरायेर ताचो पूत नाहोर जल्मलो. उपरांत आनीक 200 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. नाहोराक 29 वर्सां आसलीं तेन्ना ताचो पूत तेरा जल्मलो. उपरांत आनीक 119 वर्सां तो जियेलो आनी आनीकूय भुरगीं ताका जल्मलीं. तेरा 70 वर्सांचो आसतना तो अब्राम, नाहोर आनी हारान हांचो बापूय जालो. तेराची सonsot. तेराची सonsot ही अब्राम, नाहोर आनी हारान हांचो तो बापूय. हारान लोटाचो बापूय. आनी हारान आपल्या गांव देसांत बाबिलोनियेच्या शारांत मेलो. ताचो बापूय अजुनूय जिवो आसलो. अब्राम साराय कडेन काजार जालो आनी नाहोर मिल्का कडेन, ही हारानाची धूव.
इस्का होय हारानाचो पूत, साराय आवय जायतशी नासली. तेरान आपल्या पुताक अब्रामाक, नातवाक लोटाक, हारानाच्या पुताक सारायक आपले सुनेक आनी अब्रामाचे पोतिनीक आपणा बरोबर घेवन बाबिलोनियाच्या उर शार सोडलें आनी तो कानान गांवांत गेलो. ती गेलीं आनी हारान शारान तांणी ठिकाण केलें. थंय 205 वर्सांचे पिरायेर तेरा मेलो. देवाचें उतोरें.